विलाप. तिसरो विलाप, चॅप्टर 3. ताच्या क्रोधाच्या दांड्या खाल वायट विघ्नां भोगलोलो मनीस हांव. उजवाडाक न्हय पूण कालोखांत ताणें म्हाका पावयला. दीसभर बोगोर बोगोर आपलो हात फकत म्हजेर उबारीत आसा. कात ओडून काडून म्हजें मांस ताणें जिवो घावो केला. म्हजीं हाडां ताणें मोडून उडयल्यांत. कोनिश्टायेचें आनी खोंतीचें कोपेल म्हज्या माथ्याक घालां. मागां मरून गेल्ल्या वरी कालक्या खोंडांत जिवंक म्हाका उडयला. म्हाका ताणें वेदो घातला. भायर सरूंकूच जायना. खोड्यांनी म्हाका बांदला. उयल मारून ताचो आदार मागता तेन्ना पर्यान म्हज्या मागण्याक तो कान दिना. म्हजे वाटेर ताणें लोबरां घाल्ल्यांत. म्हज्यो वाटो आडावन दवरल्यात. वाशेला भशेन तो म्हाका धड्याक रावलो. लिपून रावलोलो शींव कसो म्हज्या आंगार ताणें उडी मारली. ताणें म्हाका मार्गावेलो ओडून काडलो. म्हाका पिसुडलो आनी म्हजे कुडके करून सोडलो. आपलो धोनू ताणें बागायलो आनी आपले बाण म्हजेर मुकले. आपल्या पोट्यांतले बाण ताणें काडून सोडले आनी म्हज्या आंगांत रिगयले. सगल्या म्हज्या लोकांक हांव केंड्यांचो म्हाल जालां. दीसभर तीं म्हजे विशीं पोडां करतात. कोडसाणीन ताणें म्हाका भरला. कोडू सोऱ्यान म्हाका बेबदो केला. शेंकाऱ्यांनी ताणें म्हजे दांत मोडले आनी म्हाका गोबरांत लोलूंक सोडलो. म्हज्या जिवाक शांती ना आतां. सूख कितें तें हांव नकलो. आतां हांव म्हणटां, सर्वेस्पराचेर आसलो तो म्हजो थीर भरवांसो उबून गेलो. म्हज्या दळडीरपणांचो आनी खोंतीचो उगडास कर. सगळेंच किरायतें आनी पींत. बोगोर बोगोर तांचो उगडास करून विरगून गेला जीव म्हजो. नव्यान भरवांसो धरूंक हें एकूच हांव मनांत हाडटलों. सर्वेस्पराचे उपकार सोंपूंक नात. ताच्या विस्वाशी दयाळ मोगाक शेवट ना. दर सकाळीं तो नव्यान उदेता. व्हड ताचें विस्वाशीपण. सर्वेस्परा भायर म्हाका कांयच ना. सर्वेस्परा भायर म्हाका कांयच ना अशें हांव म्हणटां. देखून ताचेरूच म्हजो भरवांसो. ताचेर विस्वास दवरतात आनी ताका सोदतात तांकां सर्वेस्पर बरो. सर्वेस्पर सुटका दितलो म्हूण विस्वास धरून गपचूप रावल्यार बरें. आपले तन्ने पिरायेर थावन देवाचे खुशेचें जूम खांदार घेवंक शिकल्यार बरें. सर्वेस्पर आमचेर आपलें जूम घालता तेन्ना एकसुरी आनी गपचूप बसचें. धुलींत आपलें तोंड घालचें कित्याक घडये अजून भरवांसो आसत. तो थापट मारूंक येता तेन्ना पोलो देवाक दाखोवचो आनी अपमानाचो भार सोंसणीकायेन घेवचो. सर्वेस्पर कोणाकूच सदां सदांच आपणा थावन पयस दवरचो ना. दूख खोंत धाडीत तर तो काकूत दाखयतलो. इतलो व्हड ताचो विस्वाशी मोग. आपल्या दादोसपणा पासत तो मनशांक कश्ट आनी दूख धाडिना. एका देसाच्या सगल्या कैद्यांक पांयां तळा मोस्तितात तेन्ना सर्वेस्पराची पर्वा करिनासतना मनशाचे हक मांदयतात तेन्ना खंयच्याय मनशाक अनीत करतात तेन्ना हें सगळें सर्वेस्पर पळयना कितें? सर्वेस्पर हुकूम दिना तर कोण तरी आपणें सांगलां तें घडोवन येशें करूंक शिकत? सर्वेस्पराच्या तोंडांतलें न्हय जाल्यार खंय थावन बरें वो वायट येता? आमच्या पातकां पासत खास भोगता जाल्यार कित्याक म्हूण आमी शीण करचो? कसली वाट आमी धरलेली ती तपासून पळोवया आनी सर्वेस्परा थांय परतून येवया. सर्गीच्या देवाक आमचीं काळजां आनी आमचे हात उबारुया. आमीच पाप केलां, आमी कोलपोल्यांव आनी तुवें आमकां भोगसूंक ना. रागान भरोन आमचे पाटीक लागय, दये विणें आमचो प्राण काडलोय. तुजेशी मागणें पावूंक शकना तितल्या दाट दाट कुपां रेवडोन तूं लिपून रावलाय. राष्ट्रां मुखार तुवें आमकां कोयर आनी कचरो करून सोडल्याय. सगल्या आमच्या दुस्मानांनी आमची निंदा करूंक तोंड उगडलां. आकांत आनी कोंद, नुस्कान आनी निसणटण हेंच आमचें दायज. म्हजे मोगाचे पोरजेच्या निसणटणाक लागून म्हज्या दोळ्यांतलो व्हांवतात दुकांच्यो नदी. सर्गार थावन सर्वेस्पर दिश्ट घालीत पर्यान थार नासतना, विसव नासतना म्हज्या दोळ्यांतलीं व्हांवतलीं दुकां. म्हज्या शाराच्या सर धुवांचें दुर्दैव पळोवन म्हजें काळीज भोव दुखवलां, खंतवलां. कारणां विरेत हांव एक सुकणें जाल्ले परी म्हाका मोखून उडयलो. एका कोंडांत म्हाका उडयलो आनी म्हजेर एक फातर उडून तें धांपलें. म्हज्या माथ्या वयर उदक चडलें. हांवें म्हणलें, म्हजो शेवट पावलो. खोल खोंडांत थावन तुजें नांव घेवन सर्वेस्परा हांवें तुका उलो मारलो. तुवें म्हजो ताळो आयकलाय तर म्हज्या उल्याक तुजे कान भेरे करूं नाका. हांवें तुका उलो मारलो त्या वेळार तूं लागीं सरलोय. तुवें म्हणलें, भिवं नाका. तूं सर्वेस्परा म्हजे वाटेन उबो जालोय. म्हजो जीव तुवें सोडयलोय. सर्वेस्परा म्हाका अनीत केल्या ती तुवें देखल्याय. म्हाका न्यायनीत करून दी. म्हजो सूद घेवंक सोदतात म्हूण तूं पळयताय आनी म्हजेर गुडमेल करतात ते तुवें देखल्याय. सर्वेस्परा म्हजेर खेळ्ळ्यो निंदा आनी ताची खारास्ताना तूं आयकताय. दीसभर म्हज्या दुस्मानांचें म्हजेर आड गुणगुणप आनी फुटफुटप तूं आयकताय. ते बसलेले आसूं वो उबे आसूं, पळय सदांच हांव तांचें दुलपट जालां. तांच्या करण्यांचें फावो तितलें फारीकपण घे. सर्वेस्परा तांचीं काळजां निबर कर. तुजो शिराप तांचेर पडूं. रागान भरोन सर्वेस्परा तांचे पाटीक लाग. अंतराला पोंदले तांकां उमटून उडय. देवाचें उतर हें.